आयज मार्चाची 11 तारीख आसा आणि 11 तारखेक आता रोखडोच आमचो कोड ऑफ कंडक्ट जो लोकसभा इलेक्शनाक लागून लागपाचो आसा आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी जे आमची फायली आसा त्यो फायली मुवमेंट करपाक लागून आता आमी PWD हेडक्वॉर्टर्सान येयल्ले आसा. खुबश्यो फायली क्लियर करपाच्यो उरल्या, थोड्यो जाल्ल्यो आसा, पण रेग्युलर आमचो जो हे आसता फायली अपडेट करपाचो जो स्टेटस घेवपाचो ताका लागून आमी आयज PCक मेळपाक येयल्ले चीफ इंजिनियराक. सो आता हे जाल्या नंतर आमी जे बाकीच्यो फायल्स आसा जावं बाकीचे मुवमेंट करपाक जाय थंय वयतले आनी तेंचे अपडेट घेतले. सो आमकां जाय की आमची जी कामां आसा ती बेगीनच्या बेगीन जाल्ली म्हणून. PWD नेल्ले वॉटर डिव्हिजनान आणि मेन म्हटल्यार आमची स्टुडंटची जी पायपलायन आसा ते पायपलायनीची फॉलोअप करपाक आनी तेजी वर्क ऑर्डर काडपाक लागून ती फायल दिल्ली आसा. तशीच आमची दुसरी फायल जी आसा ती नेवराची फायल आसा. नेवरा DI पायपलायन 200 mm DI पायपलायन घालपाची आसा. सो तेजेर फॉलोअप घेवपाक आमी ईकडे येयल्ले. सो ऑलमोस्ट तेजे आतां टेंडरिंगाक वयतले. सो ते प्रोसेस जो आसा तो फॉलोअप घेवपाक लागून आमी डिव्हिजनान आता येयल्ले आसा आनी आयज सांजचे म्हटल्यार तो प्रोसेस कंप्लीट जाता. आर्किटेक्टेड आमच्यो त्यो 2 फायली आसा, सुल्लाबाट स्कुलाची आणि दुसरी टिटो मंडूर आमचे बिल्डींग आसा पळय मार्केट बिल्डींग कॉम्प्लेक्स तेजी मातशी अपडेट घेवन आता आमी डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्सान येयल्ले आसा. आमचे जे स्पोर्ट्साचे फायल्स आसा ते फॉलोअप करपाक लागून मेन म्हणजे आमचो कुर्का बांबोलीमचो जो ग्रावंड आसा तो लेटेस्ट आमी ट्रान्सफर करून घेतला थ्रू आमचे IG प्रिझन्स यांच्या थ्रू आमी ट्रान्सफर करून स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा थ्रू घेतलेलो आसा आनी त्याचो इस्टिमेट जो आसा तो रेडी करपाक लायिल्लो. सो तेका लागून आमी आतां सद्याक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान येयल्ले आसा तेंचे कडेन अपडेट घेवपाक लागून की तो इस्टिमेट जावं बाकीचो जो प्रोसेस आसा तो कितें जाल्लो आणि गोवा ग्राउंड जे आसा तो ग्राउंडाचे ऑलरेडी तांकां सँक्शन एक ऑर्डर येयल्ली आनी ते ऑर्डराचे बाकीचो फुडलो आतां प्रोसेस म्हणल्यार जें काम चालू जावपाक जाय तें फुडें वचपाक जाय हेज्या बाबतींत उलोवपाक लागून आमी आतां सद्याक डायरेक्टराक मेळपाक वयता. आतां आमची पब्लीक अंडरटेकींग मिटींग जाल्या आनी तितून आमी खुबशे पॉयंट्स जे आसा ते इरेग्युलेटरीजाचे आसा CAG रिपोर्ट्साचेर आसा ते आमी डिस्कस केल्ले आसा. आनी आतां ऑलमोस्ट खुबश्यो मिटिंग्यो जाल्यो, ऑलमोस्ट 6 मिटिंग्स जाल्ल्यो आसा पब्लीक अंडरटेकींग कमिटीच्यो आनी आतां फुडें आनीक जावपाचें आसा. सो तेजेर आमी डिस्कस करतले फुडें.